नाव मनिको फेर्नांडीस आरजीपी मेंबर। हांव इतलें सांगूंक सोदता मायकल लोबोक 13 वर्सांनी तूं आतां उठलोय न्हिदलोय तूं सारको, तुका झॅम पडलेली, पूण तुजी झॅम आमी आरजी पिड्यार करतले, तुजी झॅम आरजी पिड्यार करतले। तूं आतां पॅडी फील्ड म्हणटाय, आमचे एग्रीकल्चर लँड म्हणटाय, तुका आतां सगळ्यांक गोवन येयले 13 वर्सांनी। हे दिल्लीकार म्हणटाय तो, म्हणजे हरियाणा म्हणटाय तो, म्हणजे पंजाब म्हणटाय तुका 13 वर्सांनी आतां गोवन येयले होय। जेन्ना आमी आरजीपी प्रश्न करूंक लागले आमच्या गोंयांत, तेन्ना तुका भिरांत पडली की कितें तरी तूं हल्लोय कळटा सारको, डायरेक्टली कळटा। मायकल तुका एक सांगूंक सोदता, आरजी शीन फकाणां आतां चलची ना आनी फकाणां करिना काय तूं। इतल्या वर्सां तुवें लोकांक पिशान काडले, आतां तूं परतून पिशान काडपाक येयला, कित्याक इलेक्शन लागीं पावता तुजी हीच कामां, लोकांक पयशे दाखयतले तूं, लोकांक तूं नाका जालेली उर्बा हाडटले तूं, तुका हांव हें दिता, तुका हांव तें दिता, हें तुजें हेच्या फुडें चलचें ना। हांव गोंयकारांक इतलेंच सांगूंक सोदता, हेचे हो पळय पिशान काडूंक येतलो तुमच्या घरांनी तुमकां पयशे वांटूंक, हेच्या पिशान तुमी येयनाका। ह्या मनशान आख्खे गोंयची दुर्दशा केल्या, ह्या मनशान गोंय म्हणटा पळय तेजें निसणपण केलां ह्या मनशान मिडियाक फटयले, लोकांक फटयले, देवांकूय फटयले ह्या मनशान। आतां तेचे पळय जेन्ना तो शेतान देंवलो जाल्यार काल तो शेतान देंवला, तो 2 सायडीची नांवां घेतात, तुका आनीक वस्तूची आहा मरे आमी विलेजी, काय नोलीम आहा, दुसऱ्यान पार्रा आहा, कालांगूट आहा, तितून तुवें कितें बरें केलाय? कांय बरें करूं नाय। तुवें फकत म्हणटा पळय तें आमचें फ्युचर जनरेशन तुवें सोंपयलाय, तुवें कवर केलाय। आनी तुका आतां मायग्रंट म्हणटा, आरे बाबा आसतलो कोणी तुका, ह्या मायग्रंटाक सपोर्ट करपी तूं। हेचे तुका 2-3 दीस जाले, हेच्या बसत्यांनी वचून मिटिंग घेवपी तूं, हेंका पयशे वांटपी तूं। तुज्या पोस्टार मरे त्यो सगळ्यो बश्ट्यो मरे सारक्यो नेटान मरे हांगा येता गोंयकाराच्या, तुज्या मरे सपोर्टान तूं मरे सगळो तेंकां वचत थिंगा। आनी तूं गेल्या व्हिडिओर म्हणटाय हें नंबर प्लेट नासतना म्हणटाय तूं गाडयो चलयताय भायले लोक, आरे तुका सगळे आतां गोवन येयले, आख्खी रातभर लुट्टा मरे इतली वर्सां जाल्या, व्हडल्या सायड्या कांय भोंव मरे वाटना, थंयसर पळय जाल्यार आमोरी जाता लोक भियोन दीस काडटा, हें तुका लागून मरे। तुवें तेंकां मरे इतले मरे उखलून धरले, तूं तेंचो मरे मोदन आनी पोदन तेंचो तूं तुज्या पोस्टार हें चल्ला। दुसरें तूं कालांगूट सावन म्हापशा आपूण तेका माड घातलो जाल्यार आपूण माड लायतलो म्हणटालो आनी तेका आपूण शिंपतालो। आतां तूं एक काम कर, लावणीची शॉपां शिंपोंक भोंव सद्दां, सकाळीं सांगे तेन्ना पळय तुवें प्रमोट केल्याय ती शिंपपाक भोंव। मायकल कसला तूं साहेबा शी रे बाबा, तुज्या लागलो मरे ह्या गोंयांत साहेबा आमदार साहेबांनी जल्मना पांयां पडटा तुज्या। कसले तुवें पळय दूख दिली, पिरामीड दिली, विचार सगळे तुझे वयले लोक बोब आनी वयली मारता। हे पळय गोंयांत पळय आनी आमच्या कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळय कितें चलयला तुवें कांड सारको तो लोकांक सगळ्यांक कळलो। आनी तूं पिशान काडपाचें स्वप्नां नाकाय। आतां इलेक्शन लागीं पावला म्हणून तुजी आतां नाटकां चालू जाल्या, ही नाटकां तुजी चोत्री पयल्या, तूं जल्मशी हेच्याय फुडें आपूण व्हडली नाटकां करून भायर जिखतलो म्हणून इम्पॉसिबल।